like, subscribe and get notified. The condition of roads in Kurchorem has gone from bad to worse due to prolonged sewerage work that began over 2.5 years ago. Almost every road in the town has been dug up, and with the onset of monsoon, massive potholes have formed across the area, posing serious danger to commuters. Despite the deteriorating situation, the contractor responsible has failed to fill the potholes or carry out any meaningful repairs. The poor road conditions have already led to several accidents, some resulting in serious injuries. Daily traffic jams have become the norm, adding to the chaos faced by school-going children, office workers, and emergency services. हांव आसा कुर्चड्यार आनी कुर्चड्यार रस्त्याची परिस्थिती पयली जाल्यार एकदम बिकट जाल्ली आसा. आता हांगा कुर्चड्यार सगळ्या सिवरेज जे काम चालू आसा ते खातीर हे सगळे रस्ते जे खणलेले ते रस्त्याक खंय तरी आता व्हडल्यो व्हडल्यो घोली पडलेले आसा आनी ही जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हे कॉन्ट्रॅक्टराची जेणे हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो की रस्त्याक खंय तरी घोल पडली पॉटहोल जालो जाल्यार ते पुरोवपाचे. पूण हांगा तशें कांय दिश्टी पडना. हांगा सगळे रस्त्याक खोणकुलो पडलेले आसा आनी हेच खोणकुलांक लागून जे येवपी वचपी लोक आसात ते पडटात आनी तांकां हॉस्पिटलाक पावोवपाक पडटा. आनी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर कांयच करना आनी कॉन्ट्रॅक्टराचे दबाव घालपाचें जे काम आसा हें स्थानीक आमदाराचें आसता. पूण अशें कांय दिसून येना. तशेंच आतां काल पयलें की 2 मिटिंगी जाल्यो गोवा फॉरवर्डर्स काँग्रेस. आतां फक्त उलोवन दाखयलें म्हणून ही सगळी जी प्रॉब्लेमां आसा ही सॉल्व जावपाना. तांकां ग्रावंडार येवपाक पडटलें. ओपोजिशनाचो रोल जो आसा हो तांकां ओपोजिशनाक खंय तरी प्ले करपाक पडटलो. तेन्नाच ही सगळी जी प्रॉब्लेमां आसा रस्त्याची बाकीची ती सगळी सॉल्व जातली. पूण अशें हांगा कांय दिश्टी पडना. सो आतां सद्याक तरी लोकांक हे त्रास सहन करपाक पडटा. लोक आतां तशेंच खंय तरी लोकांनी होपूय सोडलेलो आसा की हो जो रस्तो आसा तो केन्ना सारको जावपाक ना अशें दिसता. आनी लोक आतां येता वयता पडटात खंय तरी स्वताचेर अवलंबून आसा. सरकाराचेर खंय तरी विश्वास गेल्लो आसा लोकांचो. जो कुर्चडकारांचो तशेंच सांगेकारांचो जो ट्रस्ट आसा सरकाराचेर तो कायम दवरपा खातीर हो जो रस्तो आसा हो सारको करपाची गरज आसा. जातितले बेगीन हांगा जे रस्ते आसा ते खड्डे पडलेले आसात रस्त्यार ते खंय तरी पुरोवपाची गरज आसा जेणे कोणाचो जीव वचपाना आनी सगळ्यांक सारकें येवप वचप जातलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.